सकाळी 8:30 ते आता 1:30 झाले, अजूनपर्यंत ही कदंबा बस अशीच रस्त्यावर हा साईडीक भितर गेलेले माती मोव झाल्या म्हणून ते कदंबा डिपार्टमेंटान ऍक्च्युली गाडी बेगीन काढूंक जाय आसली ती अजून काढूंक ना, ताका लागून हांगा ट्रॅफिकूय त्रास जाता आनी कितें जाता शकता नाल्यार ही बस तर परती सकयल पडूंक शकता, माती मोव आहा आनीक भितर वचोन तेवटेन ती लवणूंक शकता शेतान। शेतकऱ्यांनी गोंय युट्यूब चॅनल, हांव आतां बस्तोरा रोडाचेर आहा, ग्रीन पार्का वरसून जो आतां बस्तोरा रोड येयलो आहा फ्लायओव्हरा पोनसून, हो दिसता तुमकां हो रोड आतां बस्तोरा गेलेलो आहा, थंय एक कदंबा बस मातयेन रोमलेली आहा दिसता सायडीक, तोड्डा सुकूर म्हापसा पणजी पालये गिरी ही सकाळी 8:30 बस रमलेली आहा, आतां 1:30 जाली वरां दनपारची आनी अजून पर्यंत ती बस कदंबान काडूंक ना। पयलो हो रोड जो आहा तो रोड सामको नेरो आहा आनी हेवटेन दुसऱ्यो बशी येतात, व्हडल्यो गाडयो येतात आनी हें आतां जें आतां काम केलेलें आहा अंडरग्रावंड केबलिंगचें इलेक्ट्रिसिटीचें तेंचें काम हें, तेंच्यांनी हांगासर खणलेलें आनी बसची माती लोबरां घालून दवरली आहा, तेजेर रस्तो जावंक ना, परतो तें डांबरीकरण जावंक ना। आतां जालां की आतां पावस स्टार्ट जाला आनी आतां जमीन मोव जाल्या, हो पयलोच रस्तो नेरो रोड आनी दोन गाडयो येयल्यो काय अश्यो व्हडल्यो गाडयो येयल्यो काय सायडीक रावचें पडटा। आतां पळय ती बस गेल्या भितर आनीक मातशी मातशी वचून भितर ती सकयल शेतान पडूंक शकता आनी हांगासर पावसान आमी पळयलां हांगा उदीक भरता, हें फुडें अशें उरत जाल्यार म्हाका दिसता गाडयो डायरेक्ट शेतान पडटलें दिसता, इतलें डेंजरस आहा। आनी आतां पावसान कितें करतलें हांव नको, हें अख्खें खणून दवरलेलें आहा सामकें बस्तोरा पेरन फुडें पेरन, एक ती बसूय बेगीन काडूंक जाय कित्याक गाडयो हेवटेन खूब येतात। सायट दिवपाक लागून ती आतां सायटीक घेवच्यो पडटा व्हडल्यो गाडयो बसयो, सायटीक घेतलो काय हो रस्तो जो आहा तो सायटीक मोव जालेलो आहा आनी ताका लागून ही परिस्थिती जाता। आतां 5 दवरशी हांगासर सगळे भितर वयता, हें पावस पडूंक ना तो पर्यंत बरें आसलेलें म्हण आतां सामकें डेंजरस जालेलें आहा। आतां खूब कडेन अशेंच आहा रस्त्याचें काम जावंक ना, काम तेंचें कंप्लीट जाल्या उपरांत तेंचें सोमतेंच हेका कितें तर करूंक जाल्लेलें। हांव कितें म्हजें म्हाजें नांव आनंद पेडणेकर, हांव हांगा बसस्टॉडा शिळ रावता। म्हणटकच हे जी कामां केल्लीं आहा पळय म्हाका हेंचें बरें लागना, कित्याक तेंची कामांय टायमार जायना आनी आमकां तर कांय खबरूच ना, हे पंच मेंबर आहा पळय ते कांय करूंक सोदिना, कितें सांगाय ना, पूण तेंच्यांनी कितें तरी करूंक जाय न्हू सारकें। आतां हेजेर तेंच्यांनी कितें तें उत्तर काडपाचें आनी कशें कितें तें पळोवपाचें, कित्याक आमकां आतां पावस उदक भरलें जाल्यार आमकां त्रास आहा हांगा कितें, हे सगळें उदक भरता आनी वयरसून वयता अशें एक टायम, म्हणजे आवूर येयलें जाल्यार उदक वयता कितें, म्हणटकच आतां कशें कितें तें पळयात तुमी। कित्याक आतां पावस चड जालो काय उदीक भरलें काय आनीक मोव जालें आनी बारीक धाकटे गाडयो सकयल पडूंक शकता। हय हय, पूण हेजेर कितें तें सरकारान उपाय करूंक जाय न्हू, आमचो आतां MLA आहा पळय कार्लोस तेणी येवन पळोवंक जाय न्हू, तेणी कितें तरी हेजेर हें करूंक जाय, एक्शन घेवंक जाय, कित्याक असले बारीक बारीक गजाली आहा पळय ह्यो आमकां त्रास करूंक शकता कितें, तुमी हेजेर पळया कितें तरी एक्शन घेयात। म्हाजें म्हणणें कितें, ही आतां गाडी तुमची गेल्या न्हू भितर, ही तुमी काडूंक जाय आसली बेगीन, कित्याक लोकांक त्रास जाता न्हू येवंक वचो, लोकांक कितें जाता आतां 4-व्हिलर येयल्या उपरांत रावचो पडटा, कोण फास येता कोण जावपाक जाता, परत एक्सिडंट जावपाची शक्यता आहा न्हू परत, ताका लागून एकदां तुमी काडपाची बेगीन बेगीन कळ्ळें न्हू, आनी काय ना आनी हेजेर आहा तो वयर डांबर आहा तो घालून परत आहा ते सारके व्हरपाचे, आतां कितें जातले न्हू काम, आतां पावस पडला न्हू आतां आनी मोव लायटीचे म्हणून काम आसतात न्हू, आमी ते काडूंक शकना लायटीचे काम करपाक, कित्याक तेंकां म्हणून लायटीचे काम आसतात न्हू, प्रोब्लम काय कितें आहा फक्त आतां भितर गेल्या न्हू बेगीतले बेगीन कदंबा न्ही गाडी काडूची हांगा पयल्या लोकांक त्रास जाता इतलेच आनी काय ना, प्रोब्लम काय लोकांक प्रोब्लम। हांव राजेन शिरोडकर शेल बस्तोरा हांगा रावतां। आतां हांगा एक आमच्या सकाळी फुडें कदंबा बस
त्या खड्ड्यान पडिल्ली आसा, ते फक्त पावसा खातीर. हो पयलोच पावस सुरू आला आनी पयलीच बस पडल्या, हां, तेन्ना हाजे फुडें आनी खूब अश्यो घटना जावपाच्यो आसा. हो रोड पळय आसा, आमी कितलो तेप जाले मागणी करतात की वायडन करचो आनी हे करचे. हाज्या पयली हायवेचेर सगळे रोड जे आसात एडजॉयनींग, ते सगळे वायडन करून रिटेनिंग वॉल बांदून फुटपाथ करून हॉटमिक्स जाल्ले आसा, पूण फक्त हो एक रोड उरला. म्हाका दिसता कितें, ही हल्दोणा कॉन्स्टिट्युएंसी काँग्रेसची आसा, हाज्या खातीरूच जाल्ले आसा अशें दिसता. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करतां सगळे ऑथॉरिटींक की हें करचें. तशेंच हांगा आमच्या आतां भितर सुद्दां शहरीन जर येत जाल्यार सगळे रोड अर्दुकटे आसा, कांयच केल्लें ना. तांणी अंडरग्रावंड केबलींग केलां, पूण कांयच बाकीचे हॉटमिक्स हे ते कांयच करूं ना, इवन टारींग करूं ना. आनी आमकां इतले त्रास जातात, स्पेशली फॉर सिनियर सिटिजन्स. गाडयो अश्यो आंगार येतात आनी आतां पावसान तर आमी कांयच करपाचे, आमी भायरूच सरपाचे ना अशें दिसता आमकां घरांतल्यान. तेन्ना ऑथॉरिटीन जाता तितले बेगीन हे कितें तरी हे करून पंचायतीनूय तातूंत इनिशिएटीव घेवचो. हां, हातून कोणाकूय कितेंय सांगल्यार ते सांगतात आमकां बरोवन दी बरोवन दी. आतां हांवें बरोवन दीत जाल्यार कितें जातलें हें म्हाका सांगात तुमी. आतां हांव हांगाच्यान तुमकां फुडें दाखयता. हे जे खड्डो पडला शेळीन हांगा गंड्यार म्हणटात थंय, हो खड्डो पडला, हांगा पायप फुटिल्ले आसा, कोणाचेच लक्ष ना. आं, सरपंच पंच कोणूच येनात हांगा ह्या सायडीक, आनी हांगा आमच्या आंगार येतात, अशे आंगार गाडयो येतात आनी सगळें फोडलेलें आसा. तेन्ना आतां कितें करपाचें तें कळना. हांगा अश्यो एक्सिडेंट अजून जावना, पूण केन्नाय जावंक शकता. तेन्ना पंचायतीनूय लक्ष घालचें, आनी हांव रिक्वेस्ट करतां मिस्टर कार्लूस फेरेरा हांकां, तांणीय मातशें लक्ष घालचें. फक्त हल्दोण्यान न्हय, बस्तड्यानूय मातशें लक्ष घालचें.